हॅलो एव्हरीवन. काल शिरगांवची जात्रेक जे कितें घडले ते खूप वाईट घडले. थोडे बाबडे मेले, थोड्यांची ल्हान भुरगीं आसा घरान, थोडे इंजर्ड आसा. 80 लोक सुमार हॉस्पिटलान एडमिट आसा. सो खंय तरी खूप वाईट घडले. पूण जी धक्कमधक्की जाली, कितें जालें ते टीव्हीर सारखे लोकांनी पळयला. हे कितें जाला, चूक कोणाची सारखे दिसती पडटा. तरी बी थोडे वयता थंय आनी पॉलिटिक्स करता. पॉलिटिक्साच्यो भाकऱ्यो भाजता कितें इलेक्शन लागीं येयला. कामां करात. कोण थंय बाबडो मेला, कोणाचो कोण इंजर्ड आसा, कोण सिरियस आसा, थंय वचोन आपले पॉलिटिक्स करपाचें बंद करात. तुमकां पॉलिटिक्स करपाक जाय आपले ग्राउंड लेवलाचेर, आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कामां करात. थंय वचोन कोण बरो ना, कोण थंय बाबडो मेला, कोण इंजर्ड आसा, सिरियस आसा, जे कितें घडला ते वायट घडला, थंय वचोन आनीक थंय मीठ मारून मसालो मारी नाकात. लोक पयलीं दुखावल्लो आसा. हे मॅनेजमेंटान बरे भशेन काम करपाक जाय आसले आनी लोकांकूय खबर आसा की असल्या गर्दीन ते गांव पळय 1.5 to 2 किलोमिटराचो गांव, त्या गांवान कितलो लोक जाता. तो पयलो दीस आसता जात्रेचो, तो फक्त धोणांचोच आसपाक जाय. थंय कोण कितें घेवन बसता, थंय शॉपां घालता आनी कितें घालता, प्लस आनी कितले लोक येता, कोणाकूय एंट्री आसता. सो हे पयलीं सारकें सिस्टमॅटीक जावपाक जाय की खंय सोपा जात्रेची खंय लागपाक जाय आनी कॉमन जो लोक येता तो खंयच्यान वचपाक जाय, खंयच्यान येवपाक जाय, धोणांनी खंय आसपाक जाय, धोणांची एंट्री, धोण खंय रावपाक जाय. जेन्ना ते होमकार्डान पळय वयता, होमकार्डानसून वयता, जे पवित्र होमकार्ड आसा आमची आई लयरई देवीची, ते होमकार्डानसून देखून थंयसर एक्चुअली बरो मॅनेज जावपाक जाय आसलो. तो खंय तरी चुकला तेंचे कडेन. सदांच आमी अशेंच सोडले म्हणून तशें जायना, कित्याक धोंड वर्सांनी वर्स वाडटा. घराघरांसून थोडी भुरगीं आपूण धोंड जावपाक सोदता. कित्याक तेजी आमची आई लयरईची भक्तीच तशी आसा, तिजी आस्ताच तशी आसा, तेका मानता, तेजी मिरिकल्सूच तशें आसा. ती मिरिकल करता, ते दोळ्यान लोकांनी सगळे जाण पळोवन लोकां कडेन घडलेले आसा तिजे मिरिकल. सो घराघरांसून वर्सांनी वर्स कितलेच जाण धोंड जाता, थोडी चेडवां बी धोंड जाता आमची. सो तेका लागून मॅनेजमेंटान सारको तो मॅनेज करपाक जाय आनी जी मिस्टेक घडल्या ती लोकां कडेन चुकोनूच घडोवंक शकता, किंवा ते जी धांवपळ जाल्या तितूनच जावंक शकता, किंवा ते कितें सांगूंक शकना. सो तेका लागून देवाचें कितें आहा आमकां कोणाक कांय खबर ना. पूण हांगा खंय तरी म्हाका कोण मेल्या तेंकां एक मनानसून एक म्हाका खूब वायट दिसला तेंच्या खातीर. तेंच्या आत्म्यांक शांती मेळची, तेंच्या घरच्यांक देवान सांबाळचें, तेंकां हिम्मत दिवची म्हणून इतलेंच हें करता. आनी तितून हांव आमच्या गोंयच्या सीएमाक बी सांगता की ते बरे भशेन मॅनेज करपाक जाय म्हणून. फक्त लयरईचीच आमची लयरई देवीचीच जात्रा न्हू, जितल्यो जात्रा जाता तितून बरे भशेन मॅनेज जावपाक जाय. कित्याक लोकांचो जीव हो फक्त जीव न्हू, आख्ख्या फॅमिलीचो एक खांबो आसता. थँक्यू.